प्रितीच्या भावा भयणीनो, सोमया चेसूचे आप परगोटणेचे दबाचीक परबेक तुमकां माये मोगाचो येवकार. व्हडा संतोशान आनी भक्तीपणान आयज आमी जेजूच्या आप परगोटणेची परब समुरमतां. ही जावन आसा मुखेल परब आमचे फिरगोजेची. परबेच्या मिसाचो येजमान जावन आसा फादर वेलेरियानो वास, सालिगांव सेमिनारीचो रॅक्टर. जेन्ना याज्ञीक मीस पेटोवंक इगोर्जेन भितर सोदतात तेन्ना आमी सगळीं उबी रावया आनी गीत गावया. जेजू जल्मल्ल्या उपरांत त्या विद्वानाक ताजो जल्म एका नखेत्रा वरवीं कळीत जालो. आनी कांय दिसा उपरांत इजायस प्रवाद्यान बाकीत केल्ले परमणें ते उदेंतीच्या देसांनी थान बाळका जेजूक नमस्कार करूंक बेतले माकायले. जल्मल्ल्या त्या जेजूक गोट्यान भितर सरून ताणें आपली दानां ताका भेटयलीं. भांगार, धूप आनी गोंद्रोस ह्याच घडणेचो उगडास करून आमचे तेग फिरगोसकार विद्वानाच्या रुपान जेजूच्या गोट्या सोशी वचून आनी ताका नमस्कार करून विद्वानांनी भेटयल्ली दानां ताच्या पांया सोशी दवरतात. पयलो विद्वान भेटयता भांगार, दाखोवन की जेजू जावन आसा म्हूण राय. दुसरो विद्वान भेटयता धूप, वळखून की जेजू जावन आसा म्हूण देव. तिसरो विद्वान भेटयता गोंद्रोस,
दाखोन की जेजू जावन आसा म्हूण मोनीस विद्वानांनी जायतो वेळ जेजू सोरशी सारलो आनी सांगतात त्या परमोणें दुसऱ्या दिसा ताच्या फुड्यान परत आयले. ताका अणभवलो आनी आपआपल्या देसान परतून वेतोच ताका परगटलो. तशेंच आपल्या जिवितांतल्यान ताका गवायकी दिली. त्या विद्वाना परी आमी जेजूक नमस्कार करुया आनी आमच्या जिविताचे दान ताका अर्पुया. ताका अणभवूंक आमच्या कुटुंबान, शेजाऱ्याक, समुदायान आनी सगळ्या सुवातेर ताचे परगटणार आनी गवाय जावया. होच जावन आसा आयचे परबेचो विशय. तेग विद्वाना परी जेजूचो अणभव घेवन ताचे परगटणार आनी गवाय जावया.